FM बँडाच्या 105.4 मेगाहर्ट्झांचेर आणि आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वयल्यान 233.1 मीटर म्हळ्यार 1287 किलोहर्ट्झांचेर तुमकां सगळ्यांक परतून एकदां माई मोगाचो येवकार दिता. हांव चारुशिला. बुधवारचो 12:05 वेळ आणि तुमच्याच खासा आवडीची ही कार्यावळ फोन इन अस्तुरी. आमच्या स्टुडियोत आसात मुखेल सोयरे डॉक्टर सूरज प्रभुदेसाय, जनरल आणि लॅप्रोस्कोपिक सर्जन. विशय एसिडिटी, हरी, करी एंड वरी. तुमच्या सांगातान आसा सदा भशेनूच हांव चारुशिला. दोतोर नमस्कार. स्टुडियोत तुमकां आकाशवाणी परिवार आणि म्हजे सगळे आयकुपी दितात माय मोगाचो येवकार. तुमी म्हाका आज आपयलें, खूब बरें दिसलें. आकाशवाणीक येवपाची खूब इच्छा आशिल्ली, तुमकां लागून ती आयज इच्छा पूर्ण जाली, म्हणून तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं. दोतोर तुमची थोड्या भितर हांव वळख करून दितां. आयकपेनो डॉक्टर सूरज प्रभुदेसाय, सिनियर कन्सल्टंट जनरल लॅप्रोस्कोपिक आनी लेझर सर्जन. तांचें स्वताचें अशें एक आस्थापन आसा. ते डायरेक्टर आसात सनशायन हॉस्पिटलाचे, हॉस्पिसियो हॉस्पिटल मडगांव, आनी ह्या वांगडाच अनेक मडगांवच्या नामनेच्या हॉस्पिटलांनी तांणी सर्जन म्हणून सेवा दिल्या. अनेक ऑपरेशन्स ते करतात. ल्हानपणा सावन शिक्षणाच्या मळार तांणी उल्लेखनीय अशें जैत मेळयलां. रिसोर्स पर्सन म्हणून अनेक वर्कशॉपांनी आनी अनेक कॉन्फरन्सांनी तांणी वांटो घेतला. अनेक पेपर्स तांणी सादर केल्यात. नामनेच्या अशा इंडियन मेडिकल असोसिएशन तशेंच असोसिएशन्स ऑफ सर्जन्स ऑफ इंडिया, इंडियन असोसिएशन ऑफ गॅस्ट्रोनॉनिस्टल एंडोसर्जन्स अशा अनेक संस्थांचे ते वांगडी आसात. सामाजीक संस्थांकडे तांचो लागींचो असो संबंद आसा. अनेक प्रेस्टिजियस अशे अवॉर्ड्स तांकां फावो जाल्या. IMA बेस्ट प्रेसिडेंट अवॉर्ड 2 वेळा, शायनिंग स्टार ऑफ IAGS अवॉर्ड, तशेंच रोटरी क्लब आनी अनेक सामाजीक संस्थांनी तांचो भोवमान केला. दूरदर्शन आनी अनेक चॅनलांचेर तशेंच आकाशवाणींनी तांणी आपले कार्यक्रम नियमीतपणान सादर केल्यात. दोतोर थोडे भितर तुमची वळख हांवें करून दिल्ली आसा, पूण म्हज्या आयकप्याक हांव सांगूंक सोदतां की म्हजी आनी दोतोराची वळख जाली ती तांच्या लिखाणा वरवीं. बरोबर दोतोर? बरोबर. आमचे डॉक्टर सूरज प्रभुदेसाय मुखेल सोयरे आयचे लोकमत दिसाळ्याचेर ते नियमीतपणान लिखाण करतात. तांचें लिखाण वाचून तांचो नंबर घेवन आनी तांचो नंबर आमकां दिलो आमचेच एक कलाकार आनी शिक्षणाच्या मळार ज्यांचें खाशेलें अशें नांव आसा ते अनंत अग्नी सर. तांच्या कडल्यान हांवें तांचो नंबर घेतलो आनी दोतोराक फोन केलो. तेन्ना दोतोरान 1 मिनीट सुद्दां घेनासतना, 1 क्षण सुद्दां घेनासतना म्हाका हयकार दिलो आनी आयज दोतोर आमच्या स्टुडियोन आसात. मना पासून तुमकां दोतोर धन्यवाद दितां, तुमचें स्वागत करतां. आनी कार्यावळींतलो म्हजो पयलो प्रश्न की तुमी ह्या दोतोरकीच्या मळार कशे पावले? जेन्ना हांव 10वी पास जालो आनी 11वी 12वी शिकपाक चौगुले कॉलेजीन गेलो तेन्ना हांवें PCBM आमच्या टायमार म्हणटाले, म्हळ्यार फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मॅथ्स हे 4 सब्जेक्ट हांवें घेतिल्ले आनी खंयच्याच एक डायरेक्शनाक वतलो अशें म्हजें शुअर नाशिल्लो. पूण जेन्ना रिजल्ट आयलो, म्हजे 2 क्लोज फ्रेंड तांकांय बरे बायोलॉजीन मार्क पडले. ते म्हाका म्हणपाक लागले, अरे आमी डॉक्टर जाल्यार बरे. आनी हो म्हज्या मनाचेर परिणाम जालो आनी हांवें बरें हांचे बरोबर हांव वतलो, कित्याक म्हाका ही फ्रेंडशीप सोडोवपाची नाशिल्ली. म्हणून हांव तांचे बरोबर मॅडिकलाक पावलो. ना जाल्यार हांव बाबा डॉक्टर, इंजिनियर जातलो असो पयलींच्यान म्हजे तकलेन व्हडलो विचार नाशिल्लो. दोतोर हातूंतल्यान एक कळून येता की तुमी प्रामाणीकपणान शिकले, तुमकां कंपनी बरी मेळ्ळी सारकी. आनी तांणी तुमकां जें मार्गदर्शन केलें तातूंतल्यान तुमी दोतोर जाले. पूण दोतोर हो लॅप्रोस्कोपी हो विशय कसो निवडलो, म्हणजे कित्याक खातीर? जेन्ना म्हजें MS जनरल सर्जरी हांव पास जालो तेन्ना हांवें पळयलें की 2 तरेचे ऑप्शन आसात. एक म्हळ्यार सुपर स्पेशलिटी, जाका आमी आमच्या भाशेन MCH म्हणटात, तो एक कोर्स आमच्यांनी करपाक जाता. आनी दुसरो कोर्स म्हळ्यार फेलोशीप, म्हळ्यार 1 वर्स तुवें अमूक एक सब्जेक्ट शिकप, तातूंत एक्सपर्टायज घेवप आनी तें तुवें प्रॅक्टीस करप. आनी जेन्ना एक 2007-08 लॅप्रोस्कोपी सर्जरी, जाका आमी म्हणटात की होल सर्जरी जावं मिनिमली एक्सेस सर्जरी, म्हळ्यार कितें आसता, खंयचेंय ऑपरेशन जर करपा आसा तें मोठी चिरफाड करनासतना बारीक बारीक जखमेच्या सहाय्यान तें ऑपरेशन करप. आनी ह्या ऑपरेशनाची तेन्ना खूब अशी ग्रोथ जाताली आनी म्हज्या मनान आयलें की हांवूय हे ऑपरेशना बद्दल आनी शिकचें.
ताका लागून हांव बॉम्बे गेलो. बॉम्बेक हांव 2-2.5 वर्सां रावलो आनी तातूंतल्यान म्हाका ह्या फिल्डाचो इंट्रस्ट डेवलप जालो. हांवें तातूंत म्हजें एक्सपर्टायज गेन केली आनी तें करून हांव परत गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत, सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आतां म्हणटात ताका त्या टायमार हॉस्पिशियो हॉस्पिटल म्हणटाले, बरोबर. थंय हांव आयलो आनी म्हजी जी नवीन शिकिल्ली टॅक्नोलॉजी आसा ती हांवें थंय लोकांच्या बेनिफिटाक यूज करपाक चालू केली आनी आय एम ग्रेटफूल की त्या हॉस्पिटलांत म्हाका खूब अशे पेशंट मेळ्ळे आनी म्हजी लॅप्रोस्कोपी जी सर्जरीची कला आसा ती फायन ट्यून करपाक म्हाका खूब थंय मदत जाली आनी पेशंटांक फायदो जालो थंय बेजिकली. सो हाका लागून ह्या लॅप्रोस्कोपीचे बद्दल हांव तातूंत एक्सपर्टायज घेवपाक शकलो. दोतोर, हॉस्पिसियो हॉस्पिटलान तुमी म्हळें की आपल्याक खूब बरें दिसलें की आपली कला हें जालें आनी फुडें त्या पेशंटांकूय बी खूब हें मेळ्ळें, कारण तुमी स्वता कश्ट करून शिकले आनी त्या काळार म्हणजे तो विशय म्हत्वाचो आशिल्लो. दोतोर, लॅप्रोस्कोपी विशीं आमी जाणा जावन घेवया, पूण आयचो विशय जो तुमी निवडिल्लो एसिडिटी, हरी, करी आनी वरी, आयकुपाकूय खूब बरें दिसता, दुखणें कशें दिसना, पूण ते एसिडिटी वांगडा जोडिल्ल्यान कळटा की ताज्या विशीं तुमी म्हायती दितले. दोतोर, हो विशय तुमी कित्याक निवडलो? जेन्ना आमी आतां पेशंट पळयतात, लास्ट 2009 हांव प्रायवेट प्रॅक्टिसेन आसां, सो ऑलमोस्ट 17 वर्सां जालीं आनी आमी पळयतात की एसिडिटी दुयेंसां घेवन येवपाचे पेशंटांचें प्रमाण खूब वाडलां. पयलीं आमी इतली हे एसिडिटीची दुयेंसां पळयनाशिल्लीं, आतां हें प्रमाण खूब वाडलां आनी हाजी सिमटम्स कितें? पोटान गॅस जावप, पोटान मळमळप, ढवळप, तोंडा कडेन एसीड येवप, खाल्लें जेवण वयर येवप, पचन सारकें जावप ना, परत परत डेकर येवप, हे सिमटम्स घेवन जे पेशंट आमचे म्हऱ्या येतात तांचें प्रमाण खूब वाडलां. आनी हाजेर जेन्ना आमी स्टडी केली, बाबा हें प्रमाण कित्याक वाडलां, आनी स्पेशली यंग जनरेशना मदीं, जाका आमी आतां जेन झी म्हणटात, सो त्या पॉप्युलेशना मदीं हें प्रमाण खूब वाडलां आनी ते लागून हे पेशंट जे आसात ते आपल्या कामा कडेन जस्टीस करपाक शकनात, तांकां सफरींग जाता. आनी हें जावपाचें कारण कितें? जेन्ना म्हाका कोणी विचारता बाबा म्हाका एसिडिटी कित्याक जाला, तेन्ना हांव 3 वर्डांनी हाजें आन्सर दितां, हरी, वरी आनी करी. हरी म्हळ्यार कितें की आतांचें जें जिवन आसा तें खूब धांवपळीचें, खूब दगदगीचें जालां. आमी एडिक्वेट रेस्ट घेनात, इवन जेवण जेवपाक आमकां टायम ना, आमी बका करून तें जेवण गिळटात. सो ही हरी आमच्या आरोग्याक आनी स्पेशली डायजेशनाक आनी स्पेशली एसिडिटीक बरी न्ही. दुसरी म्हणटात आमी वरी म्हळ्यार कितें? स्ट्रेस. हो स्ट्रेस आसता फिजिकल. आतां आमी कामाक खंय ट्रॅवल जाले, परत घरा आयले, थोड्या जाणांची आतां ऑनलायन कामां आसात, रात जागतात, न्हीद सारकी पडना, प्लस मेंटल वरी, घरा कडेन पर्सनल प्रॉब्लेम, फॅमिली प्रॉब्लेम, स्ट्रेस लेवल एट जॉब, होय प्रमाण वाडलां. आनी सेकंडली आतां आमचें अल्कोहोल जावं स्मोकिंग हांचें प्रमाण वाडलां. सो होय एक बॉडीक स्ट्रेस, जाका आमी म्हणटात वरी. आनी करी म्हळ्यार कितें? जें आमी खातात तें जेवण. पयलीं आमचें जेवण कितें आसतलें? आमी म्हणटाले पयलीं की मनीस घरा कडेन जेवण करून खंय कामां वचत जाल्यार सुद्दां घरा कडच्यान जेवण घेवन वतालो. पूण आतां ऑनलायन डिलिव्हरी वाडला, स्पायसी फूड, इन्स्टंट फूड, फास्ट फूड हांचें प्रमाण वाडल्यान कितें जालां? हीं सगळीं जीं जेवणां आसात तातूंतले जे स्पायसीस आसात ते आमच्या पोटाक बरें न्ही, ते आमचे एसिडाचें प्रमाण वाडयतात आनी ताका लागून एसिडिटीच्या दुयेंसांचें प्रमाण वाडलां. म्हणून जेन्ना म्हाका कोणी पेशंट म्हणटा दोतोर आपणें कित्याक जालां, हांव म्हणटा तूं विचार कर, हरी, वरी काय करी, कितें आसा तें तूं म्हाका सांग आनी यू डिसायड फॉर युअर सेल्फ की हातूंतलें बाबा खंयचें रिजन तुजें. सो दोतोर, सुंदर अशें तुमचें हें सांगप आनी इतली सगळी आमची प्रॉब्लेम्स तुमी 3 उतरांनी मांडली. 3 उतरांनी आमी ती म्हणपाक शकतात. म्हणून म्हाका दिसता आमी आयज नांव सुद्दां दवरलां की हरी, वरी, करी. तुमकां जर एसिडिटी कंट्रोल करपाची आसा, तुमकां डॉक्टराची गरज ना, तुमी ह्यो 3 गोश्टी तुमच्या हातान आसात. तुमी तर ज्यो कंट्रोल केल्यो, म्हाका दिसता तुमची एसिडिटीची दुयेंसां हळू हळू तुमची बरी जावपाक शकतली. दोतोर, एक फोन आयिल्लो. तृप्ती गांवकार, केरी 70 सावन, ते कितें विचारता, म्हणजे तुमी जें कितें सांगलां पळय ताकाच अनुसरून हो ताजो प्रश्न आसा. ते म्हणटा की दिसभरांतली सगळीं कामां करून हांव न्हातां, जेवतां आनी न्हिदतां. पुरो जाल्लें आसता न्ही. सो न्हिदच्या पयलीं ताका म्हणजे पयलीं ते जेवता, कारण जेवून मागीर ताका कांयच करपाचें नासता, तें सोमतें हातूणार. आनी म्हणून म्हाका एसिडिटी जाता, जाल्यार हांवें कितें करप? आहारांत बदल की जेवप आनी न्हिदपाचो वेळ बदलप? सो तुमी सांगला तेंच उत्तर, तरी सुद्दां तुमी सांगा. हांव सांगता. जेन्ना आमी जेवण घेतात, हें जेवण पोटान वता. पोटान गेलें की थंय 2 फंक्शनां जातात. एक आमचें स्टमक आसा तें हें
फूड बारीक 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 भागांनी ताजे तुकडे करता आनी ह्या तुकड्यां बरोबर एसीड मिक्स जाता. आतां हें एसीड मिक्स जालें, हें एसीड मिक्स जावप इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. कित्याक हें फुडें डायजेस्ट जावपा जाय आनी हें फूड डायजेस्ट जावपा खातीर स्टमकांतल्यान हें एसीड आनी जेवण स्मॉल इंटेस्टिनाक वचपा जाय. हाका मिनिमम आमी म्हणटात 4 वरां लागतात. 4 वरां लागतात जेन्ना हें फूड स्टमकांतल्यान स्मॉल इंटेस्टिनाक वतलें आनी तेन्नाच ताजें योग्य डायजेशन जातलें. जर तुमी वो स्टमकाक योग्य टायम दिलो ना जाल्यार हें एसीड आनी फूड स्टमकांत तुंबून उरतलें आनी हें तुंबून आशिल्लें एसीड आनी जेवणाचे तुकडे तुमकां त्रास करतात. हे 2 तरेन त्रास करपाक शकतात. एसीड स्टमकान उरलें, थंय एसिडाचें प्रमाण वाडलें, स्टमकान घावे जातात जाका आमी पेप्टीक अल्सर म्हणटात. आनी दुसरे तरेचें दुयेंस आमी म्हणटात की गॅस्ट्रीक एसीड रिफ्लक्स, GERD. नॉर्मली आमी पळयतात कितें, फूड पायप आनी स्टमक हाजे मदीं एक वाल्व आसता. ह्या वाल्वाचें काम कितें, तुमी जें जेवण खातात तें वयल्यान सकयल पावपा जाय, पूण सकयल जें एसीड आसा तें फूड पायपान येवपा जायना. आतां जर तुमी जेवन बेगीन बेगीन न्हिदतात जाल्यार बिकॉज ऑफ ग्रेविटी हें एसीड हळूच परत फूड पायपान येवपाक लागता आनी हाका लागून तुमकां डेकर येवप, छातयेन जळप, जेवण खाल्लें वयर येवप, मसालो तोंडा कडेन येवप, तोंडान आंबट उदक येवप, इवन दांतांची दुयेंसां, थंडेची दुयेंसां, परत परत खोपली येवप, जाका आमी एक्स्ट्रा इसोफेजियल GERD अशें आमी म्हणटात. ही दुयेंसां जावपाक शकतात. सो म्हाका दिसता पेशंटान स्वताच हांगा डायग्नोज केला की आपूण जेवता आनी न्हिदता. सो जेवण आनी न्हीद हाजे मदीं मिनिमम हांव म्हणटा तुमी 4 वरां जरी जायना 2 वरांचे गॅप तांणी दवरपाक जाय. आनी जेन्ना आमी म्हणटात की कितें खावप आनी कितें खावप ना, तेन्ना हांव पेशंटाक एकूच एडवायस करता, तुमी म्हणटा एक म्हयनोभर एक डायरी बरोवन दवरात. आयज आपण हें खाल्लें, आपणाक त्रास जाले काय जावं ना हें तुमी नोट करात. एका म्हयन्यान तुमकां स्वताकच कळटलें कितें खावप, कितल्या प्रमाणान खावप, केन्ना खावप आनी कितें खावप ना. सो पेशंट इज द बेस्ट जज. दोतोर म्हणटा तो केन्नाच हातून एक्युरेट एडवायस करपाक शकना. कित्याक एक जें फूड आसा तें एका पेशंटाक बऱ्या पडटा, दुसऱ्या पेशंटाचो त्रास जाता. सो युअर बॉडी अँड यू आर द बेस्ट जज टू डिसायड आपणाक बाबा कितें पचतलें जावं कितें पचचें ना. सो म्हजो एडवायस आसलो पेशंटाक, तुमी डायटाचो आनी सिमटमाचो नोट दवरात आनी हो नोट पळोवन कितें आपणाक त्रास करता तें तुमी एवॉयड करपाचो ट्राय करात. पूण जनरली आमी म्हणटात स्पायसी फूड, चड ऑयली फूड जावं कॉफी, मिंट फ्लेवर आशिल्ली जी पदार्थ आसा, चॉकलेट्स, हाजें तुमचें गॅस्ट्रीक एम्पटींग कमी जाता. म्हळ्यार स्टमकाची मुवमेंट कमी जाता. स्टमकाची मुवमेंट कमी जाली म्हणटे एसीड स्टमकात तुंबून उरता. तुंबून उरलें म्हणटे तें एसीड तुमकां त्रास करता. सो दीस इज व्हेरी सिंपल. हातून खंयच्याच एक्सपर्ट जावं डॉक्टराची गरज ना. हें जर तुमी अंडरस्टँड जालो बेजीक प्रोसेस जाल्यार तुमकांच कळटलें बाबा आपणें कितें जेवण खावचें आनी कितें खावचें ना. सो दोतोर आमी तृप्ती गांवकार केरी 70 सावन ताका धन्यवाद म्हणुयात आनी हो प्रश्न आनी आय होप हें ताजें आन्सर आमचें ताका मानवलें जातलें. दोतोर आतां म्हणजे तृप्ती गांवकार कोणाक रिप्रेझेंट करता? अनेक लोकांक ते रिप्रेझेंट करता. अनेक बायलांक आमी म्हणया, अनेक अस्तुऱ्यांक, हांव तातूंत पयलें येता. म्हणजे अनेक बायलांक कितें जाता, दीसभर काम, सो खालें न्हालें आनी न्हिदली, जेवली आनी केन्ना काय न्हिदल्या पुरो जाता. सो दोतोर म्हाका दिसता की तृप्ती गांवकाराची कशी फिलींग आसतली, कित्याक वा दोतोर आपल्या हातूंतल्यानूय कितें वाट दाखयतलो काय, ना ना तूं अशें कर आनी अशें कर, कदाचित ताणें तातूंत आसत. आनी म्हाका दिसता आमच्या आन्सरान ताजें मनाचें सॅटिस्फॅक्शन जालां आसतलें. दोतोर तुमचें न्ही म्हाका एक खूब आवडलें की तुमी स्वता जज आसा करेक्ट आपल्या बॉडीचे. हय. सो केन्ना केन्ना अशें जाता न्ही दोतोर, कळटा पूण वळना, तशें आमचें जालां. पूण तरी सुद्दां दोतोर एक गजाल 4दां आयकली की ताजो मनार परिणाम जाता. सो तुमी परत परत सांगला की तुमच्या खाणा जेवणाच्या संवयांचेर म्हणजे आनी मानसीक भलायकी सगळें म्हत्वाचें, हरी करी आनी वरी. सो ह्यो 3 गोश्टी जर आमी लक्षांत दवरत जाल्यार आमच्यांनी अनेक दुयेंसां पयस दवरूं येता. दोतोर खूब खूब धन्यवाद तुमकां. खूब बऱ्या तरेन तुमी जापो दितात. दोतोर आमकां एक फोन आयिल्लो कुणाल आमोणकार सांताक्रूज सावन. तो म्हणटा की एसिडिटी म्हणजे एक सादें म्हणटात, जळजळ जाता, कितें जाता, पूण केन्ना केन्नाय हीच एसिडिटी आमकां भलत्याच विकारा कडेन व्हरता. तेन्ना ताज्या खातीर पयलींच टेस्ट करप किंवा ताजेर कसो उपचार करप? हो कुणाल बाबान जो प्रश्न विचारला तो म्हाका दिसता एकदम बरो विचारला. खूब फावटी कितें जाता, पेशंट आपणाक कितेंय जरी सिमटम जाले दुयेंसाची, तें आपूण एसिडिटीचें अशें गृहीत धरून चलता.
पूण म्हाका हांगा सांगपाक जाय आमच्या आयकप्यांक की अशें नासता. खूब फावटी आमी जी म्हणटात एसिडिटीचे सिमटम्स ते मेजर दुयेंसाचे सिमटम्स सुद्दां आसपाक शकतात. आनी हें आमी कशें सेल्फ रियलायज करतले की बाबा हें दुयेंस सिरियस आसा वो ना. खूब फावटी आमी आयकलां जातलें की पेशंटाक एसिडिटी म्हणटात पूण ताका हार्ट एटॅक आयिल्लो आसता. सो ताका लागून एसिडीची दुयेंस आनी हार्टाची दुयेंसां सिमटम्स खूब फावटी मॅच जावपाक शकतात. म्हणून म्हज्या पेशंटांक एक सांगणें आसा की तुमी स्वता ट्रिटमेंट करून घेनाका. जर तुमकां कितें डावट दिसता तुमी योग्य डॉक्टरा कडेन वचून तुमचें इवॅल्युएशन करून घेयात. हो ताजो एक पार्ट जालो. दुसरो पार्ट असो आसा की खूब फावटी कॅन्सरा सारकी भीशण दुयेंसां एसिडीचे सिमटम्स घेवन तुमच्या नजरे फुडें येवपाक शकतात. आनी तेन्ना आमी कशें डिफरन्शिएट करप की हें सिंपल एसिडीचें दुयेंस जावं हाजे फाटल्यान कितें तरी आनीक वायट दुयेंस आसपाक शकता. हांव अशें म्हणटा की जर तुका आमी रेड फ्लॅग सायन्स अशें म्हणटात, म्हळ्यार रेड फ्लॅग जो आमी दाखयतात पळय मातसो डेंजर तांबडो बावटो डेंजर सिमटम्स हें आमी लक्षांत दवरपाक जाय. आनी खंयचे आमचे डेंजर सिमटम्स जर तुमकां गिळपाक त्रास जाता, जेवण खंय तरी फूड पायपाक लागिल्ल्या भशेन जाता, हें फर्स्ट सिमटम आमी निग्लेक्ट करपाक कोता येना. दुसरे सिमटम्स आमी अशें म्हणटात की तुमकां जर बेश्टी एसिडिटी जाता, पेशंटाची वेट केन्नाच कमी जायना. जर तुमची वेट कमी जावपाक लागली जाल्यार तुमी लक्ष दवरात की हें सिंपल एसिडीचें प्रकरण न्ही आनी कितें तरी आसपाक शकता. योग्य डायग्नोसीस करून घेयात. थर्ड, तुमकां संडास काळो जाता, जावं संडासांतल्यान रगत वता, जावं पोटांत अनबेरेबल पेन येता. हें हांव कित्याक सांगता, खूब फावटी पोटांतल्या अल्सराची दुयेंसां, पोटाचें कॅन्सर हे अशा तरेन पेशंटांक सिमटम्स दाखोवन दितात की दिसता बेश्टें एसिडीचें दुयेंस म्हणून, पूण भितर ताची ग्रोथ जायत चल्ला. स्पेशली पॅनक्रियासाचें कॅन्सर, पोटान दुखप. आनी खूब फावटी आमी निग्लेक्ट करतात कांय ना रे ही बेश्टी एसिडिटी वो गॅस भरला जावं हें इनडायजेशन, अशें ना. जर तुमकां दिसता हे तुमचे सिमटम्स 1 म्हयनो जावं 1.5 म्हयन्या परस चड तुमकां सिमटम आसात जाल्यार तुमी हे निग्लेक्ट करपाक कोता येना. रक्ताची उलटी जावप हें आनीक व्हेरी इम्पॉर्टंट सिमटम जें आमी बेश्टें एसिडीचें म्हूण निग्लेक्ट करपाक कोता येना. आनीक लास्ट असो जो आसा जाका म्हळ्यार पोटांत तुमकां खंय गांठ, लंप जावं स्वेलिंग जर लागता जाल्यार म्हाका दिसता हे 5 सिमटम जे आसात ते आमी रेड फ्लॅग सिमटम्स म्हणून ताजी नोटीस दवरपाक जाय. आनी ही जर तुमकां सिमटम दिसता तुमी बेश्टी एसिडीची दुयेंसां म्हणून ओगी रावनाकात. ताजेर योग्य तरेचो डायग्नोसीस, योग्य तरेचो इलाज तुमी बेगिनात बेगीन करून घेवपाक जाय. सो आपल्या फॅमिली डॉक्टराकडे किंवा लागींच्या डॉक्टराकडे वचून संबंधित टेस्ट आणि उपचार आमी करून घेवपाक जाय. सो कुणाल आमोणकार, तुझ्या कॉला खातीर धन्यवाद. दोतोर, ह्याच विशयाचेर न्ही म्हाका एक प्रश्न आयिल्लो, फोन आयिल्लो. ते म्हणटा, नेहा लवंदे कळंगूट सावन ताणें फोन केल्लो. ते म्हणटा सुको खोकलो आनी ताळो बसप हाजो एसिडिटी कडेन संबंद आसा काय? नेहाबाईन हो प्रश्न एकदम अत्यंत बरो प्रश्न विचारला. कित्याक जेन्ना आमी एसिडिटी म्हणटात, हांवें तुमकां पयलींच सांगलें एसिडीची दुयेंसां 2 टायपाची आसात. एक, जेन्ना एसीड फक्त पोटान तुंबून उरता. जेन्ना हें तुंबून उरता तेन्ना पोट डबडबप, पोटान अल्सर जावप, पोटान घावे जावप, केन्ना रक्ताची उलटी जावप, संडास काळो जावप आनी पोटाची सायज बारीक जावप, हे प्रकार जावपाक शकतात. दुसरी टायपाची दुयेंसां म्हळ्यार गॅस्ट्रो इसोफेजल रिफ्लक्स डिसीज. हें पोटांतलें एसीड जेन्ना आमच्या फूड पायपान येता तेन्ना आमी ताका म्हणटात रिफ्लक्स डिसीज. गॅस्ट्रो इसोफेजल, स्टमकांतल्यान फूड पायपान एसीड येवप. आतां जेन्ना हें एसीड फूड पायपान येता, आमी जर मनशाची शरीर रचना पळयली, आमच्या फूड पायपाक तेकून कितें आसा? वॉयस यंत्र, जाका आमी म्हणटात सावंडाचें यंत्र, घसो, स्वरयंत्र, घसो आनी विंड पायप हो आमच्या फूड पायपाक तेकून आसा. जेन्ना हें एसीड वयर येता तें आमच्या स्वरयंत्राक वचून लागता, स्वरयंत्राक सूज करता आनी स्वरयंत्रांतल्यान हळू हें एसीड आमच्या विंड पायपान देंवता. आनी जेन्ना एसीड विंड पायपान देंवता तेन्ना आमचें ब्रोंकायटीस म्हळ्यार विंड पायपाक सूज येवप आनी बॉडी हें एसीड भायर उडोवपाक ट्राय करता. आनी कशी भायर उडोवपाक ट्राय? खोकली काडून. सो खोकली इज वन ऑफ द एक्स्ट्रा इसोफेजल सिमटम्स ऑफ रिफ्लक्स डिसीज. घसो बसप, आवाज परतो परतो चेंज जावप, हे प्रॉब्लेम एसिडीच्या दुयेंसां लागून जावपाक शकतात. पूण हाज्याय बरोबर आमची याद दवरपाक जाय की खोकलो आनी घसाचो आवाज चेंज जावप हाची बाकीची रिजनां आसपाक शकतात, जशीं की टीबी, जशीं की लंग कॅन्सर, जशीं की न्युमोनिया, जशीं की लॅरिंजायटीस. म्हणटरी फक्त एसिडिटीन हें दुयेंस जालां अशेंय मानून कोता येना.
आनी सिरियस दुयेंसां परस एसिडिटीन जावपाक शकता. म्हणून जर तुमकां हे सिमटम्स आसात जाल्यार तुमी सेल्फ एज्यूम करनाकात. तुमी वचात डॉक्टरा कडेन दाखोवन घेयात, योग्य तो इलाज करून घेयात. सो प्रश्न विचारला एकदम बरोबर. एसिडीटीक लागून खोकलो आनी आवाज चेंज जावप हें प्रमाण जावपाक शकता. पूण तुमी तें स्वता एज्यूम करचे परस डॉक्टरा म्हऱ्यान वचून एकदां चॅक करून घेवप अत्यंत गरजेचें. सो नेहा लवंदे कळंगूट सावन तुवें मुद्दम फोन केलो. कॉला खातीर धन्यवाद. तुका सविस्तर अशी जाप मेळ्ळ्या. दोतोर अशें म्हणटात न्ही की हाफ नॉलेज इज सदांच डेंजरस, अर्दकुटें ज्ञान हें आसता. सो तुमी इतली म्हायती दिल्या, ताजो जर एका वाक्यान सार सांगपाचो जाल्यार आमी स्वताची बुद्ध वापरपाची ना. न्ही कितें आसा आतां नॉलेज खूब वाडला. इंटरनेट, चॅट जीपीटीक लागून प्रत्येक दुयेंसाचे बद्दल पयलीं कितें जातालें, मेडिकल बुक्स वेर एक्सेसिबल ओनली टू डॉक्टर्स आनी जनरल पेशंटाक हें नॉलेज मेळनाशिल्लें. पूण आतां नॉलेज इज एट युअर फिंगर टीप. तुमी यूट्यूब पळयात, इन्स्टा पळयात, सगळे कडेन आतां नॉलेज आसा. बट दीस नॉलेज आय फील एट अ कॉमन मनीस जो आसा ताणें डॉक्टराच्या कन्सल्टेशनान हें नॉलेज यूज करपाक जाय. हाचे दोन प्रॉब्लेम जावपाक शकतात. एक कितें खूब फावटी पेशंट चड भिवपाक शकता. आमी खूब फावटी व्हिडिओ पळयता, अशें जाल्यार कॅन्सर, अशें जाल्यार हार्ट एटॅक, अशें जाल्यार किडनीचे प्रॉब्लेम. पूण पेशंटाक तें दुयेंसां नासता आनी तो भिवन जाम जावपाक शकता. आनी खूब फावटी हें सिंपल एसिडिटी म्हणून तो रावता, पूण ताजे अंडर हिडन इलनेस आसपाक शकता. म्हणून नॉलेज आसप हें अत्यंत गरजेचें, अवेरनेस आसप हो अत्यंत गरजेचो. पूण तो सेल्फाचेर आपणाचेर स्वता यूज करनाकात. तुमी डॉक्टराक मेळात, तुमची जर सिमटम आसा तुमी डॉक्टराक मेळात आनी डॉक्टराच्या कन्सल्टेशनान तुमी फुडें वचात. म्हाका दिसता म्हजो जेन्ना हांव पेशंटा कडेन उलयतां, खूब फावटी म्हाका लॅक्चर दिवपाक आपयतात ऑन अ सोशल प्लॅटफॉर्म ऑल्सो, तेन्ना म्हजो एकूच हेतू आसता की लोकांक सांगपाचो तुमी डॉक्टरा कडेन एप्रोच करात आनी डॉक्टराच्या सल्ल्यान तुमचो ट्रिटमेंट चालू करात. आनी तेन्नाच तुमकां म्हाका दिसता सारको गूण पडटलो, कित्याक डायग्नोज करून घेवप अत्यंत गरजेचें. आणि त्याच्या खातीर डॉक्टर्स आसात. सो आमची नॉलेज आमी आमच्या पुरतीच सीमीत दवरून जर डॉक्टरा कडेन योग्य वेळार गेली जाल्यार आमच्यांनी खूब कितें अवॉयड करूं येता आनी साध्य करूं येता. डॉक्टर सूरज प्रभुदेसाय, जनरल आणि लॅप्रोस्कोपिक सर्जन आमच्या स्टुडियोत आसात. आयकपेनू तुमचे प्रश्न आणि तांच्यो जापो आनी मदीं म्हजें निवेदन. दोतोर सुंदर असो हो कार्यक्रम जाता. म्हाका न्ही फुडें 2 प्रश्न आसात, पूण ते विचारच्या पयलीं हांव तुमकां विचारतां. समजा तर तुमी दोतोर जावून आशिल्ले जाल्यार तुमी कोण जावपाचे दोतोर? म्हाका जाणून घेवपाक आवडटा. जेन्ना हांव 11वी-12वी आसा तेन्ना म्हाका हांव IIT इंजिनियर जावचो अशी खूब इच्छा तयार जाल्ली. आनीक ती पूर्ण जावपाक पावली ना. बरें जालें वायट जालें हाजेर हांव कमेंट करना. पूण तुमी विचारलें म्हूण सांगता. खूब कमी लोकांनी म्हाका हो प्रश्न विचारला, तुमी आज विचारलो म्हणून सांगता. आनी ना जाल्यार म्हाका सदांच दिसता की हांव एक असो कार्पेंटर जावपाचें, कित्याक भुरगेपणांतल्यान खूब अशें तांकां तें करतना पळयतालें. आय वॉज फॅसिनेटेड वीथ देर वर्क. आनी म्हाका दिसतालें हांव एक बरो असो ल्हान आसतना, खबर खूब ल्हान आसतना एक बरो कार्पेंटर जावचो अशी म्हाका इच्छा तयार जाता. पूण कांय ना, हांव आतां सर्जन म्हणजे सादारण लागींचोच जाल्लो आसा अशें आमच्यांनी म्हणपाक जाता. दोतोर तुमी उलयता अशा विनोदी शैलीन उलयतात. म्हज्या आयकप्यांक हांवें तुमची वळख करून दितना सांगिल्लें की म्हजी आनी तुमची वळख तुमच्या लिखाणाक लागून जाली. दोतोर तुमी इतली ऑपरेशन्स करतात, तरेचे पेशंट्स येतात. दोतोर मागीर लिखाण कशें सुचता तुमकां? वेळ कसो मेळटा? हांव पयलींच्यान बरोवपी, पूण ते चडशे खूब फावट कितें जाता, मनान विचार येतात आनी ते बरोवपाक पावना. ही हांव म्हाका म्हणटा टायम नासता न्ही, ही आळशीपणां आमची. सगळ्यां कडेन टायम आसता, पूण टायम कसो काडप हें आमकां कळना. ताका आमी टायम मॅनेजमेंट म्हणटात. एक सादारण 10 म्हयन्या पयलीं हांव एक फ्रेंडाच्या बूक रिलीज फंक्शनाक गेलो आनी तेन्ना म्हाका दिसलें, अरे हो म्हगेलो सारको क्लोज फ्रेंड, हो बरोवपाक शकता, हो हांव म्हणटा बिजी आसा जाल्यार हांव कित्याक करपाक शकना. आनी तेन्ना हांवें म्हज्यो ज्यो यादी आशिल्ल्यो त्यो बरोवन काडपाक चालू केली. आनी तेन्ना म्हाका कळ्ळें की हें इतलें डिफिकल्ट न्ही. बरोवप जावं टायम काडप हें इतलें डिफिकल्ट न्ही. हांव कितें करता, जेन्ना म्हजीं भुरग्यां बायल न्हिदलीं तेन्ना एक टायम काडून अर्दवर बरयता आनी एक 2-3 दिसांनी एक आर्टिकल रेडी जाता. दोतोर तुमी लिखाण म्हणजे अक्षरान बरयता? ना, पयलीं हांव अक्षरान बरयतालो. आतां मोबायलार मराठी लिपी येता न्ही, सो बरोवपाक आतां आमी तातूंत
एक्सपर्ट जालात. दोतोर तुमचो विशयूच असो आसा आनी घड्याळीचे कांटे आपल्या फूल स्पिडान धांवतात तरी सुद्दां तुमकां एक विचारता, तुमचें जें लिखाण आसता तें सामकें काळजाक हात घालता. तुमचे अनेक प्रसंग तुमी सांगले, तुमचो सेक्युरिटी जावं तुमचो फ्रेंड जो कांयच करनाशिल्लो आनी तुमच्या घरा च्या पिवपाक येतालो आनी तुमच्या आनी एक त्या मांयचो तेरेझीन मांय, पांय तेरेझीन काडचो मांय. पडलो. दोतोर तुमचें अशें व्यक्तिगत रिलेशन जाता आसतलें न्ही पेशंटा कडेन? आतां ती म्हजी पर्सनॅलिटी की हांव जर म्हाका कोणी मनीस मेळ्ळो हांव ताचे कडेन इमिजिएट कनेक्ट जाता आनीक म्हाका उलोवपाक, खबरी मारपाक, तांचे प्रॉब्लेम्स कितें तें जाणून घेवपाक आवडटा. कित्याक दोतोर आतां कोणाकूच टायम ना. ना, आमच्या प्रोफेशनान कितें आसा? बसलो ना, दोतोरूय अशें आसतात ना, न्ही की दोतोर आसतात, पूण म्हाका कितें दिसता, आय एम टेलिंग सायंटिफिकली की जेन्ना आमी पेशंटा कडेन बरे कनेक्ट जातात ताजी हिस्ट्री आमकां बरी मेळटा आनी इट हेल्प्स मी टू डायग्नोज एंड ट्रीट हीज प्रॉब्लेम बेटर. आनी तो फक्त बरो जावचो ह्या भावनेन हांव ताचे कडेन चड उलयतां जावं ताचे कडेन चड कनेक्ट जाता. आनी जेन्ना कनेक्ट जाता तेन्ना तातूंतल्यान जी स्टोरी, तातूंतल्यान ज्यो गोश्टी उलगडटात तातूंत म्हजे त्यो मायंडान उरल्यो की म्हाका तें बरोवन काडप खूब इजी जाता. दोतोर आतां हातूंतल्यान 2 गजाली म्हाका तुमकां विचारपाक जाय की अनेक तुमचे पेशंट्स आयले, तुमी बरयतात, मागीर एखाद्रो पेशंट बरो जातकच तो तुमकां परत येवन मेळटा, हें एक. आनी हें सगळें करतना तुमकां टेन्शन येता आसतलें न्ही, जाल्यार तुमी मागीर रिलॅक्सेशन कशें हय, नक्की जाता. आमच्या प्रोफेशनाक टेन्शन एक खूब तरेचें आसता. एक म्हळ्यार पेशंट बरो जेन्ना जायना तेन्ना पर्सनल लेवलाचेर, पेशंटाचे रिलेटिवाचेर सोडूनच दियात, पूण पर्सनल लेवलाचेर तुमकां टेन्शन जाता. आतां अशी भावना समाजा मदीं वाडीस लागला की एक दोतोर म्हळ्यार फक्त हांगा पयशे कमोवपाक बसला, अशी लोकांची भावना वाडीस लागला. हांव लोकांची चूक आसा अशें म्हणना तातूंत, पूण जेन्ना पेशंट बरो जायना, जेन्ना पेशंट एक्सपायर जाता, जेन्ना पेशंटाक गूण पडना, तेन्ना पेशंटा रिलेटिवा परस चड टेन्शन, चड स्ट्रेस हो डॉक्टरा जाता. पूण हें आमी कोणाक सांगतले, हें आमी कोणाक सांगपाक शकनात. आनी ताका लागून म्हाका दिसता आमकांय थोडें रिलॅक्सेशन जाय. आनी म्हजी थोडी गोश्टी आसात ज्यो हांव फॉलो करतां. एक म्हळ्यार हांव म्हजे स्पेसिफीक दीस आसात जेन्ना हांव देवळान वचून देवा म्हऱ्यान बसतां, बिकॉज आय बिलीव आय ट्रीट ही क्युअर्स, ही भावना म्हज्या मनान सारकी बशिल्ली आसा. सो हांव वचून एक म्हजे स्पेसिफीक दिसांनी स्पेसिफीक देवळांनी वचून हांव म्हज्या देवा कडेन मागतां. एक अदृश्य शक्ती ती, जाका आमी कोण देव म्हणटात जावं आनी कितें म्हणटात, की बाबा हांव म्हजें काम जें आसा तें बऱ्याच तरेन करतां, पूण ह्या कामाक तुजो आशिर्वाद सदांच आसूं दी, हें हांव एक करतां. दुसरें म्हळ्यार हांव डेली स्पोर्ट्स, बॅडमिंटन जावं टेबल टेनीस खेळटां, वॉकिंग करतां. आनीक म्हाका दिसता जेन्ना आमी आमच्या घरा कडेन वतात, फॅमिली बरोबर टायम करता, दॅट इज इट सेल्फ आमचो भुरग्यांक बी पळयलें, बायलेक पळयलें की इट इज अ स्ट्रेस बस्टर, उर्जा मेळटा आनी आमी रिलॅक्स जातात. पूण घरा कडेन पावले तरी पेशंटा बद्दल विचार तकलेन मातशे चालू उरतात. दोतोर तुमचो गुरू कोण? म्हणजे तुमी आतां इतले म्हणजे बॅलन्स्ड मायंड तुमचें, तुमी देव मानतात, विज्ञान मानतात, लोकां कडेन रिलेशन बरें दवरतात, सो तुमी हाजें श्रेय मनीस जेन्ना जल्मा येता आनी मरता पर्यंत ताका असंख्य गुरू मेळटात. पयलीं म्हणटा आमी आवय, जावं शाळेन आसतना टिचर्स, फ्रेंड्स, लग्न जातरी बायल सुद्दां एक तरेचो गुरू आमी म्हणटात. पूण म्हजे आनीक मॅडिकल कॉलेजीन शिकतना आमचे टिचर्स जावं पेशंट आनीक ऑपरेशन थिएटरान आसपी एटेंडंट, प्रत्येक मनशा कडच्यान तुमकां कितें ना कितें शिकपाक मेळटा. पूण तुमी म्हाका स्पेशल विचारलें की तुमचो गुरू कोण, जाल्यार म्हज्या आयुश्याचेर ज्या मनशाचो एक मोठो परिणाम जालो, जाका लागून आयज हांव ज्या पोजिशनाक हांव आसा त्या पोजिशनाक पावलो, जावं जाणें म्हाका सांगलें लायफान एक डॉक्टर म्हण न्ही, जर मनीस म्हणून तूं कशें वागपाचें, कशें तुवें आपली ग्रोथ करपाची. आनी हाजेर हांवें एक आर्टिकल सुद्दां बरयला, स्पर्श होता परिसाचा. परीस म्हळ्यार तुमकां खबर आसा, परीस म्हळ्यार एक अदृश्य जावं काल्पनीक वस्तू जी लोखणाक जर लायलो खंय तें लोखणाच्या भांगरान रुपांतर जाता. हांव अशें म्हणना की हांव अजून भांगर जाला, पूण हांव एक लोखंड, आनी ह्या लोखंडाक जर सादारण शायन हाडपाची काम ज्या एक मनशान केली जाल्यार एक डॉक्टर रॉय पाटणकर म्हणून म्हजो टिचर, म्हजो गुरू, जे बॉम्बे आसात, तांचे व्हडलीं हॉस्पिटलां आसात, आनी त्या मनशा कडेन हांव एक 2.5 वर्सां कामां उरलो. आनी तेन्ना तांणी म्हजे जे स्किल्स आशिल्ले ते अशे झरोवन ताका बरी धार काडली अशें आमी म्हणपा जाता. आनी त्या मनशान म्हाका खूब शिकयलें, म्हळ्यार ऑपरेशनां कशीं करप, पेशंट तपासप कशें, पेशंटा कडेन कशें बरें वागप, फॅमिली रिलेशन आनी पेशंटाची कॅर
हांचो बॅलन्स कसो, लॅक्चरां कशीं घेवप, जावं आतां तुमी हो इंटरव्यू उलोवप कशें, ह्यो खूब गोश्टी म्हाका सरान शिकयल्यो. आनी ताका लागून ह्या सराच्या खातीर हांवें लास्ट गुरुपौर्णिमेकूच तो लेख बरयल्लो, स्पर्श होता परिसाचा म्हणून. हो म्हजो गुरू डॉक्टर रॉय पाटणकर हाणें म्हज्या लायफाक एक झळाळी जर हाडली अशें आमी म्हणपाक शकतात. दोतोर डॉक्टर रॉय पाटणकर. पाटणकर, सो तांकांय बी खूब अभिमान आसतलो की आपल्या शिश्यान आपल्याक गुरुपौर्णिमेक सुद्दां एक बरी भेट दिली. दोतोर बरे लोक मेळप हें नशिबान लागता. आनी म्हाका दिसता की हांवूय बी खूब अशेंच लकी की म्हाका अशा तुमच्या सारक्या अनेक लोकां कडल्यान शिकपाक मेळटा. दोतोर तुमची ही मुलाखत फोन इन अस्तुरी हे कार्यावळींत आयकुपाक मेळटा FM रेनबोच्या वितरावणींत आनी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वयल्यान. दोतोर हांव तुमकां म्हणजे हीच संदी घेवन तुमकां आनी म्हज्या सगळ्या आयकप्यांक सांगूंक सोदतां की आतां आमचो हो कार्यक्रम फक्त रेडिओ सेटाचेरूच आयकुपाक मेळटा अशें न्हय. दोतोर कितें जाता, आज कोणागेरूच रेडिओ आसना आनी लोक म्हणटा की आमी गाडयेनूच रेडिओ आयकतात. बरोबर. पूण म्हजे अशे खुबशे आयकुपी आसात आमचे की जे फोनाचेर रेडिओ आयकतात. तुमच्या खातीर आनी सगळ्या आयकप्यां खातीर हांव म्हायती दितां. गुगल स्टोरान वचून, प्ले स्टोरान वचून जर तुमी न्यूज ऑन एअर हें ॲप डावनलोड करत आनी मागीर सगळे सिलेक्ट करून आकाशवाणी सिलेक्ट करत जाल्यार तुमी देशभरांतली सगळीं आकाशवाणी केंद्रां तुमी आयकुपाक शकतात. आमचे पणजे बी आनी देशभरान देश विदेशान खंयच्याय कोनशाक रावन तुमी आमचो हो कार्यक्रम, आमचें हें चॅनल आयकुपाक शकतात. FM रेनबो आनी आकाशवाणी पणजी केंद्राचो म्हादय चॅनल. दोतोर तुमच्या आवडीची ही रचना म्हाका फेड आउट करची पडटा, खूब वेळ कमी आसा. दोतोर फोन आयिल्ले 2. एक सुकांती वेरेकार बेती वेरेसावन, ताजो हांव पयलीं प्रश्न घेतां. ते म्हणटा की आपल्याक जेवल्या उपरांत सदांच ओंवो खावपाची संवय आसा, ती बरी काय कितें, आनी एसिडिटी जर आसा जाल्यार व्यायाम वा योगासना केल्यार बरें जाता काय म्हणून. जेन्ना आमी ओंवो म्हणटा, जाका आमी म्हणटात इंग्लिशान अजवायन जर आमी पळयलो जाल्यार हातूंतल्यान एक पदार्थ रिलीज जाता, ताका आमी म्हणटात थायमॉल. आनी थायमॉल हो कॅमिकल पदार्थ जो आसा तो आमचे डायजेस्टीव एन्झायम स्टिम्युलेट करता, म्हणून ओंवो डायजेशनाक मदत करता. अशे ओंव्याचे आनीक फायदे आसात. ओंवो बेजिकली इज अल्कलायन इन नेचर. ओंवो आनी उदक जेन्ना मिक्स जाता तेन्ना जो pH जो जाता त्या उदकाचो तो अल्कलायन, आनी पोटान एसीड आसा तें एसीड न्यूट्रलायज जावपाक मदत करता, म्हणून एसिडी पेशंटांक ओंवो खातीर बरें दिसता. थर्ड, ओंव्याचो असो फायदो आसा की हळद जावं ओंवो जावं बडिशेप आमी म्हणटात एंटी इन्फ्लमेटरी. आतां आमकां बॉडीन इन्फ्लमेशन हो प्रकार खूबच वाडीस लागला. म्हळ्यार आमी म्हणटात कॅन्सर जावपाची कारणां कितें, डायबिटीस वाडपाची कारणां, हार्ट दुयेंसां वाडपाची कारणां कितें, की बॉडी इज हॅविंग इन्फ्लमेटरी रिस्पॉन्स. सो हे जे पदार्थ आसात, हळद जावं ओंवो, दे आर एंटी इन्फ्लमेटरी. हे बॉडींतलें इन्फ्लमेशन कमी करतात. ताका लागून ह्या ओंव्याचोय ताजेर बरो परिणाम जावपाक शकता. आनी चवथो ओंव्याचो असो फायदो आसा, आमी म्हणटात ताका कार्मिनेटीव इफेक्ट. कार्मिनेटीव इफेक्ट म्हळ्यार कितें, तो ओंवो इंटेस्टिना मातसो इरिटेट करता. इंटेस्टिनाची मुवमेंट जाता. मुवमेंट जाले म्हणटकीर चलन विचलन बरें जाता. गॅस जावं फ्लुईड जें इंटेस्टिना मदीं आसा तें फुडें वता, तोंडांतल्यान ढेकर येवप, सकयल्यान ढेकर येवप. सो इंटेस्टिनाची मुवमेंट जाली की ताजें डायजेशनाचो प्रोसेस जो मातसो बेटर जाता, म्हणून ओंव्याचे अशे फायदे आसात. सो ओंवो खावप ही गजाल बरी. हांव म्हणना की इट इज अ मेडिसीन, पूण ओंवो खालो म्हूण ह्या ताज्या बऱ्या इफेक्टाक लागून आमकां डायजेशनाक मदत जावपाक शकता. दुसरें आमी तुमी विचारलो की बाबा योगासना, एक्सरसायज. हय, आतां कितें आसा, योगासना, व्यायाम हें जर आमी पळयलो जाल्यार हें आमचें हरी वरी आनी करी रिड्यूस करपाक मदत करता. जेन्ना आमची बॉडी मुवमेंट करता तेन्ना बॉडीचें फॅट कमी जाता, हार्टाचें फंक्शनींग बरें जाता, किडनीचें फंक्शनींग बरें जाता, मायंड शार्प उरता. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमच्या डायजेशनाक मदत करतात. आनी जेन्ना डायजेशन कमी जालें, जेन्ना बेजिकली एसिडिटी म्हळ्यार कितें, तुमच्या पोटान जें एसीड तयार जाता तें डायजेशना यूज करून एक्चुअली तें एसीड तयार जाता तें बरी गजाल, कित्याक डायजेशना खातीर आमकां एसीड जाय. पूण जेन्ना ह्या एसिडाचें प्रमाण वाडटा तेन्ना तुमकां ते त्रास करता. जर तुमी बरी एक्सरसायज केली, तुमचें डायजेशन बरें जालें, तुमचें एसीड इज युटिलायज प्रॉपरली. जर बॉडीन तें युटिलायज प्रॉपरली जालें जाल्यार एसीड तुमकां त्रास दिवपाक बॉडीन उरचें ना. म्हणून ह्यो गोश्टी सदांच बऱ्यो. प्लस एसिडिटी योगा आनी जर तुमी एक्सरसायज केली, तुमचें वजन देंवता. जेन्ना तुमचें वजन कंट्रोलान येता, तुमचे हे सगळे प्रॉब्लेम
एसिडिटी, हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लेम, स्ट्रोक रिलेटेड प्रॉब्लेम, किडनी इश्यूज, डायजेशन, लिव्हर, हे सगळे even तुमचे साखरी. ऑटोमॅटिकली तुमचे डायबिटीस रिलेटेड प्रॉब्लेम्स कंट्रोलान येवपाक मदत जाता. म्हणून ह्यो सगळ्यो गजाली अत्यंत गरजेच्यो आनी बऱ्यो गजाली अशें म्हाका दिसता. सो आमी धन्यवाद म्हणुया. सुकांती वेरेकार, बेती वेरेसावन ताणें फोन केल्लो. दोतोर आनी एक फोन आशिल्लो, सेलरीन फेर्नांदीश मांद्रे सावन ताणें फोन केल्लो. दोतोर ते म्हणटा की म्हाका इल्लेशें सुद्दां खालें न्ही जरी आपलें पोट भरता, जडशें जाता, नाका जाता आनी मागीर खूब ढेकर येतात. आपणें कितें करप? हो प्रश्न ताणें एकदम बरो विचारलो. बेजिकली आमी जर पळयलें आमचें पोट जें आसा तो एक बलून, बरोबर न्ही? पोट म्हळ्यार एक थंय बोमाडो. त्या बोमाड्यान आमी कितें घालतात? उदक घालतात, जेवण घालतात आनी ऑलरेडी थंय एसीड तयार जाता. हाका आसा 2 ओपनिंग. एक ओपनिंग जो फूड पायपाक टच जाता, जातूंत वयल्यान आमी सगळें भरतात, आनी दुसरें ओपनिंग जें सकल आसता जातूंतल्यान आमचें खाल्लें तें स्मॉल इंटेस्टिनाक वचपाक जाय. आनी हाजे खातीर 2 गजाली अत्यंत गरजेच्यो. एक म्हळ्यार ताजें ओपनिंग जें आसा तें सदांच ओपन उरपाक जाय बलूनाचें, सो जेणे करून बलूनाक जें आसा तें सकल वतलें. आनी दुसरें म्हळ्यार बलूनाचें मुवमेंट वेवस्थीत जावपाक जाय. सपोज ओपनिंग ओपन आसा पूण बलूनाची जर मुवमेंट वेवस्थीत जायना जाल्यार कितें जातलें? जेवण भितर तुंबून उरतलें. दुसरें सिच्युएशन आमी एनालायज करया. ताजें मुवमेंट बरी आसा पूण ओपनिंग जर बंद उरलें, तो कितलेंय मुवमेंट कर, तो एम्प्टी जावपाक पावचो ना. म्हणटकीर ताणें जो प्रश्न विचारलो तो 2 तरेन हांव आन्सर करता. एक आमी म्हणटात गॅस्ट्रीक आउटलेट ऑब्स्ट्रक्शन. स्टमकाची जें वचपाची जी वाट आसा ती नॅरो जाता. ही नॅरो जावपाची कारणां कितें? खूब फावटी थंय कॅन्सर जाता, थंय ट्युमर जाता, थंय अल्सर जातात आनी अल्सर जेन्ना हील जाता तेन्ना तो फायब्रोसीस जावन पायलोरीक स्टिनोसीस म्हळ्यार ही वाट बारीक जावपाचो प्रकार जावपाक शकता. म्हणून तुमकां जर हे प्रॉब्लेम दिसतात की आपलें डायजेशन सारकें जायना, पोटान जेवण उरता, जेवण वयर येता जावं वॉमिटींग येता, जाल्यार पयलीं आमी चिंतपाक जाय वाट आपणाली बारीक जाला काय कितें. आनी हें पळोवपाक तुमी एक एंडोस्कोपी, आमी पोटान दुर्बीण घालून ही वाट ओपन आसा काय ना आनी स्टमकाची भितरली लायनींग कशी आसा हें आमी पळयतात. हो जालो एक प्रकार. दुसरी प्रकार खूब फावटी आमी पळयतात कितें की हें तुमचें एंडोस्कोपी 100% नॉर्मल आसा, वाट बरी ओपन आसा, तरी आसतना तुमची स्टमकाची मुवमेंट जायना सारकी. हाका आमी म्हणटात मोटिलिटी प्रॉब्लेम्स. मुवमेंट सारकी जायना. आनी स्पेशली आमी हे प्रॉब्लेम्स केन्ना पळयतात? जांकां लाँग टर्म डायबिटीस आसा, जांकां लाँग टर्म एसिडिटी आसा, जांकां फॅटी लिवर रिलेटेड इश्यू आसात, तांकां स्टमकाची मोटिलिटी इम्पेर जाता. स्टमकाची मोटिलिटी सारकी जायना. आनी जेन्ना ही मोटिलिटी सारकी जायना तेन्ना तुमचें ओपनिंग जरी ओपन उरलें तरी स्टमकान जें एसीड, जें उदक आनी जेवण जें आसा तें तुंबून उरता. आनी हें जेन्ना तुंबून उरलें तुमकां दिसता अरे पोट बरें रिकाम जावं ना काय, अजून ढेकर येतात, अजून गॅस भरिल्लो आसा. आनी हाजेर तुमी डॉक्टरा म्हऱ्यान वचून ताजेर डायग्नोज करून घेवन ताजेर योग्य ट्रिटमेंट जर करून घेतली, योग्य ट्रिटमेंटान ही दुयेंसान तुमी कंप्लीट रिलीफ मेळपाक शकता. सो दोतोर सेलरीन फेर्नांदीश मांद्रे सावन कॉला खातीर ताका हांव धन्यवाद म्हणटा. दोतोर सार हातूंतल्यान एकूच सांगपाचो म्हणजे कन्क्लूड करपाक, आमी कसलेंच दुयेंस निग्लेक्ट करूंक फावना. 100%. आनी आतां तर आमी पळयलां जशीं दुयेंसां आमी पयलीं कितें म्हणटाले, स्पेशल कॅन्सराची दुयेंसां, पेशंट आमचे कडेन येताले की खूब एडवान्स जावं आनी जावं ओल्ड एजीन पेशंट घेवन येताले कॅन्सराची दुयेंसां. पूण आमी आतां पळयतात कितें की बारीक बारीक निग्लेक्टेड सिम्पटम्स ऑल्सो कॅन बी मॅनिफेस्टेशन्स ऑफ अंडरलायंग कॅन्सर डिसीज. म्हणून म्हाजें इतलेंच आमच्या आयकुपा कडेन अशें मागणें की तुमी बाबा खंयचेंच दुयेंस लायटली घेनाकात. हांव म्हणटा की म्हज्याच कडेन तुमकां जो दोतोर तुमच्या लागींचो आसा, जो तुमचो फॅमिली डॉक्टर आसा, ताजे म्हऱ्यान वचून तुमी योग्य रितीन तुमचें स्वताचें डायग्नोसीस करून घेनाकात, न्हय की तुमचें सेल्फ डायग्नोसीस. बरोबर. दोतोर म्हाका एक प्रश्न विचारपाचो आशिल्लो. तुमचें डेजिग्नेशन तुमी लॅप्रोस्कोपीक सर्जन. सो हेर ऑपरेशन्स, हेर सर्जरी, बाकीच्यो सर्जरीज आनी लॅप्रोस्कोपीक थोड्या भितर आमकां म्हायती सांगा. आमी लॅप्रोस्कोपीक सर्जरी पयलींच हांवें म्हळें सुरवातीक बसून, जाका आमी म्हणटात मिनिमल एक्सेस सर्जरी जावं की होल सर्जरी, अशीं ताका 2-3 नांवां आसात. आमी जनरली जर सर्जरी पळयली, सर्जरी म्हळ्यार कितें, आमकां खंयच्याय एक पार्टाचें ऑपरेशन करपाक जाय जाल्यार तो पार्ट आमकां फूल दिसपाक आमकां बॉडीचेर एडिक्वेट इन्सिजन घेवपाक पडटा.
स्पेशली पोटाची जर आमकां ऑपरेशन करपाक जाय, लिवर, स्प्लीन, गॉल ब्लॅडर, एपेंडिक्स, इंटेस्टायन, युरिनरी ब्लॅडर, ओवरी, युट्रस हाजी जर आमकां ऑपरेशनां करपाक जाय, आमकां पोटाचेर इन्सिजन घेवन पोट ओपन करून भितर पळोवपाक जाय. हें आमचें ट्रेडिशनल ऑपरेशन. आनी पयलीं आमी अशें म्हणटाले बिगर द सर्जन बिगर द इन्सिजन्स, म्हळ्यार जितलो व्हडलो तो सर्जन तितली व्हडली तो कटींग करता, चिरफाड करता. हें आमचें नॉर्मल टिचींग आशिल्लें. तुमी म्हाका म्हळें की तुमी लॅप्रोस्कोपीचो विशय कित्याक निवडलो, की जेन्ना आमी पळयलें की सेम ऑपरेशनां बॉडीचेर मिनिमम घावे करून करपाक जातात, ताका लागून हें नांव आयलें मिनिमल एक्सेस सर्जरी, MAS. आमी कितें करतात, ह्यो शस्त्रक्रिया आमी दुर्बिणीच्या सहाय्यान करतात. पोटान पयलीं एक बारीक होल मारून दुर्बीण घालतात. ही दुर्बीण घाली, पोटान जें आमकां ओपन करून दिसतलें तें आमकां विदावट ओपन करनासतना कॅमेऱ्याचेर फुल्ल पोटाचे ऑर्गन दिसतात. आनी हीच ऑपरेशनां आमी आनीक बारीक बारीक होल करून इन्स्ट्रुमेंट घालून करतात. ताका आमी म्हणटात लॅप्रोस्कोपीक सर्जरी ऑर की होल सर्जरी. तुमी जर की होलाचो प्रिंसिपल तुमकां जाणा, तुमकां जर एक रुमा भितर वचपाक जाय, एक ऑप्शन कितें तुमचे कडेन, दार उगड आनी भितर पळय. पूण तुमकां रूम की होलांतल्यान पळयल्यार सुद्दां फुल्ल रूम दिसता. सो दॅट इज द प्रिंसिपल ऑफ लॅप्रोस्कोपीक सर्जरी. दोतोर, तुमची एक्सप्लेन करपाची इतली बरी पद्दत, त्या की होलचे तुमी ऑपरेशनाच्या वयल्यान कितले सादें उदाहरण दिवन तुमी सांगलें. दोतोर, हांव तर म्हणटा की तुमी एक शिक्षक सुद्दां बऱ्या तरेन जातले. हांव जेन्ना खूब फावटी कॉन्फरन्साक लेक्चर दिता तेन्ना ते म्हाका विचारतात, तूं प्रायवेट प्रॅक्टीस आसा काय गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांनी टीचर आसा? सो ते एज्युम की बाबा हो इतलो बरे तरेन सांगता म्हळ्यार खंय तरी टीचर आसतलो. धन्यवाद, तुम्ही इतल्या बऱ्या तरेन आमकां सांगलें. म्हणजे देव आमी देवा कडेन एक मागता आनी देव आमकां 2 दिता, तशें तुमी इतले बरे विशय सांगले. दोतोर, 2.5 मिनटां म्हज्या हातांत आसा. हो कार्यक्रम म्हज्या भयणीं खातीर हांव करता, वेगवेगळे विशय घेवन, वेगवेगळी व्यक्तिमत्वां. म्हज्या आयकुपी भयणीं खातीर तुमची मॅसेज. म्हजी आज आमी जो टॉपीक घेतला, एसिडिटी, हरी वरी करी, म्हणजे तुमच्या आयकुप्यांक इतलेंच सांगपाचें आसा जें हांव परत परत सांगता. तुमकां जर बॉडीक कितें त्रास जातात जाल्यार तुमी स्वताची काळजी घेवपाक पयलीं शिकात. कित्याक जेन्ना अस्तुरी जावं घरांतली बायल मनीस जेन्ना स्ट्रॉंग आसतली तेन्नाच ती आपल्या फॅमिलीची, समाजाची, देशाची आनी हांव म्हणटा व्हडल्या आमच्या जगाची काळजी घेवपाक शकतली. म्हणून ज्यो आमच्यो बायलो आसात, स्पेशली हांव बायलो म्हणटा कित्याक बायलांची टेंडन्सी कितें आसता युज्युअली, म्हाका कितें जाता, म्हाका कितें जालें जाल्यार आपूण तें सोंसतली. लास्ट टायम इंटरनॅशनल वुमन्स डे दे कॉल्ड मी टू गिव लेक्चर ऑन द सेम टॉपीक. आय सेड फर्स्ट रिजन वाय मोर फिमेल्स आर निग्लेक्टिंग द हेल्थ, बिकॉज ती म्हणटात आपूण बरो ना जाल्यार हो संवसार कसो चलतलो, तुमच्या शिवाय सुद्दां चलतलो. पूण तुमी आपल्याची काळजी स्वताची घेवप अत्यंत गरजेचें. कित्याक जर तुमी घट्ट उरलीं जाल्यारच ह्यो सगळ्यो संस्था आमच्यो, ज्यो फॅमिली संस्था आनी बाकीच्यो तुमी घट्ट उरतली. म्हणून तुमी आपल्या हेल्था कडेन निग्लेक्ट करनाका, तुमी हेल्थाची काळजी घेयात आनीक फॉलो हरी वरी करी जर तुमी केलें. आनी नॉट ओन्ली एसिडिटी, सगळीं दुयेंसां तुमच्या कंट्रोलान येतली. इतलें सांगून तुमी म्हाका हांगा आपयलें म्हणून तुमकां हांव परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा. दोतोर, तुमकांय बी खूब खूब धन्यवाद. तुमी मुजरत तुमच्या व्यस्त कामकाजांतल्यान वेळ काडून हांगा आयले. परतून एकदां धन्यवाद, देव बरें करूं. आनी भयणीनो, डॉक्टर सूरज प्रभुदेसाय, जनरल आनी लॅप्रोस्कोपीक सर्जन, हांचो वता वता संदेश आशिल्लो की तुमी तुमच्या खातीर वेळ काडात, स्वताची काळजी घेयात, कारण तुमचेरूच सगळें घर आनी अख्खो देश अवलंबून आसा. दोतोर, मनापासून परतून एकदां धन्यवाद. FM रेनबोच्या वितरावणीत आनी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वेल्यान ही आशिल्ली लायव्ह फोन इन अस्तुरी. डॉक्टर सूरज प्रभुदेसाय, जनरल आनी लॅप्रोस्कोपीक सर्जन, एसिडिटी, हरी करी आनी वरी ह्या विशयाचेर तांणी आमच्या कडेन संवाद सादिल्लो. तुमच्या सांगातान आशिल्लें हांव चारुशिला. निरोप दियात. नमस्कार.